ऑल इन पेंडन्स किती झाला तुझे? मिटरा एक लाख येयला आनी आतां 16,000 येयला. 1,00,000 रुपया बिल येयलें तुका? तुझे किती प्रोडक्ट आहा हांगासर? मुगे काय ना ते आतां रूम भरले ते. बरें म्हाका सांग, हो आतां तुवें नवो मिटर लायला कसो दिसता? पायपलायन नवी केली कशी दिसता? आतां भायल्यान अशी घातली कडेन सगळें. हां, पयलीं अशें घराक तेको नासलेले? पयलीं भितू आसलो म्हणटा तो आसोनी बी तो म्हणटा कितें हें जाता भितू आसलो जाल्यार कशें जालें काय चालें अशें म्हणून इतले बिल येयलें म्हणून तूं इंजिनियराक वचोन मेवळे मागीर मेवळे मागीर तेणें व्हरोन तो मिटर चॅक केलो. दुसऱ्या कितले लोक रावताय तुमच्या घरान? आमी तिगांय तिगूच जाणां आनी 1,00,000 रुपया बिल? अशें कितें उदक वावरताय तर तुमी? काय ना काय ना उदक जालें लाखभर. तूं इंजिनियराक बी वचोन मेळ्ळें ना इंजिनियर खंय ते PWD ऑफिसार? मेवळे मॅडम मागीर सांगलें अशें आहा म्हणून मागीर ती तेका कितें म्हटलें ताणें? लिकेज आहा? खंयसून लिकेज आहा? खंय लिकेज म्हणटा बाथरुमान दाखयली तेंच्या बाथरुमान लिकेज? अशी लिकेज असलेले? ना लिकेज ना लिकेज बी काय नासलेले तरी म्हणटा लिकेज आहा म्हणून. अजून पासून तशें म्हणटाय ते भितर म्हणून पायप 1,00,000 रुपया तुवें भरले? ना ना हांवें बरो ना मागीर तूं इंजिनियराक वचोन विचारलें? चाललें सगळें चाललें आनी आतां परत कितले बिल येयला तुका? 16,000 कितें दाखयता परत 16,000 बिल येयला. बिल दाखय. साधे सिंपल घर पळया, नळ्यांचें घर आनी ह्या घराक 1,00,000 रुपया बिल यो. आतां कितें आसा? तिगूच जाणां आसा खंय? ही गाडी आहा, डेली काय कोण धुयना, झाडां बी हांगा सगळीं सुकलेलीं आहा आनी कशें कितें बिलां धाडटा? आं, ही कितें कंपनी? ही कितें फॅक्टरी? आं, कितें फॅक्टरी आहा म्हणून 1,00,000 रुपया बिल हो? पळय गरिबांक कशा रितीन हॅरेसमेंट करप, त्रास करप. ही पयलींची दाखयला पण तुवें न्हू व्हरोन इंजिनियरांक बी दाखयला न्हू? हांगा सगळ्या लोकांक अशेंच येयला? कोण ना तो हें आतां हो नवी मिटर बसयल्लो आतां हो नवो मिटर बसयला तुवें? हय हांगा अशी कशी तुज्या घरा कडेन शेजाऱ्यांक बी अशेंच बिल येयला? तेंकां मातशी येयली म्हणटा तुवें पंचाक बी दाखयले? पंचायत दाखयतले मागीर पंच कितें खंय? पंचा मागीर आतां ते इलेक्शन बी आसलें मागीर हें केलें मागीर कितें केल्यार बरें काय म्हणून म्हाका आयज एक पंच आपयलो आनी पळय म्हणलो आतां 16,000 येयला तें बिल खंय? हे खंयच्या म्हयन्यान 1,00,000 रुपया? आताची बी 1,00,000 रुपया आणि एप्रिलासान वाडपाक लागला आमचं बी मी असं आनी तरी सुद्दां तुमी पायपलायन बी सगळें चेंज केलें? केलं पयर चेंज करून सांगून चेंज बरें, चेंज केल्या उपरांत सुद्दां तुमकां बिल वाडोवनूच येता? 16,000 येयले ते 16 मरे ते हे न्हू, हे 1,00,000 1,16,000 हा वयस केन्ना सारी येवपाक लागला मॅडम मी असं स्टार्ट जाला आमकां चोड बिल येवपाक मे पासून हय. ह्या महिन्याच्या ह्या वर्साच्या गेल्या वर्साच्या. गेल्या वर्सा म्हणजे 25 मे पासून तुमकां तेन्नासान बिल चोड येवपाक मागीर तेन्नाच्यान तुमी केन्नाच वचोन इंजिनियराक बी मेळोंक ना, आमी सांगोंक ना? मागीर जुलायाक कंप्लेंट दिली मागीर डीडी बी करून सांगली हां, मागीर इतले डीडी 1,16,000ची डीडी तुमकां कर ना डीडी 500 रुपया डीडी करून सांगली बँके वचून हां, मागीर मिटर टेस्टिंग घालपाक मागीर दोन पाटी तुगे हे डीडी केले मागीर मिटर टेस्टिंगेक घातलो. मिटर म्हणपाक व्हरपाक हें व्हरता म्हणून हां. तेंगे हांवें चॅक केलो तेंगे गायलो आनी तो आमगे वयलो कोंडे आसलो दोन पाटी मिटर टेस्ट केले आणि मागीर येलो आणि हो मिटर मागीर तो न्यू गायलो तो हां, हो मिटर एक न्यू गायलो तेणी हां. न्यू गायलो तो मिटर आता पत्ता हाडून तोच मिटर पत्ता गायला तो मिटर सारको चलना न्यू गायलो तो मिटर सारको चलना मिटर रिडिंग तोच मिटर आता पत्ता गायला 2,000 धाड म्हणले 2,000 धाडले 1,000 उरल्या पयशे दिवपाचे 1,000 जाय कितें फकत उरले म्हणटा तो 2,000 घाल म्हणपाक लागले 1,000 कितें उरले दिसता न्यू मीटर गायलो तेणी गायलो न्हू तेंगे सारको चलना न्यू मीटर गायलो तो मागीर ते हाडून चॅक आता तो दोन पाटी मिटर टेस्ट करून तोच मिटर न्यू मीटर हाडून चलना तो सारको तोच पत्ता गायला मागीर हांगासर तुमच्या हरशीं घरान तुमी 30 जाणां रावताय, जेवपा खावपाचें कितले उदक वावरताय तर तुमी 1,16,000 तुमचे बिल येवपा सारकें? हे कितें फॅक्टरी न्हू तुमचें घर म्हटल्यार? ओके, ही एक गाडी आहा, हिंगा ही एक गाडी आहा केन्ना पयल्यान धुयल्या बरें आहा तें आनी पयल्यान उदक मारल्यार बरें आहा तें आनी झाडांय बी तितलें उदक बिदक सगळें सोयल्या. लिकेज आसल्यार उदक वयर सरपा न्हू आहलें लिकेज खंयसर लिकेज? भायल्यान लिकेज मारता भायल्यान लिकेज जाल्यार तुवें आतां सगळें पायपलायन बी सगळें चेंज. तरी पूण तो लिकेज आहा म्हणटा ती मॅडमूय सांगता कोण आमी पावलीन फेर्नांडीस म्हणटा थंय थंयसर आमी आसा. हांगा वाड्याचें नांव कितें गो? हिंगा कितें म्हणटा रे आमच्या वाड्यार हांगा तुमच्या वाड्यार कितें म्हणटा? फास्कल उजगांव उसगांव कास्टोल म्हणटा त्या गांवान आमी आज आसा. त्या गांवान आमकां अशें फोन येयल्या उपरांत आमी पळयलें की हेजेर कितें तरी प्रॉब्लेम आसा. इवन तुमी पळयल्या तुमकां आमी सगळो व्हिडिओ दाखयला. पायपलायन चेंज केला, मिटर चेंज केला, कितले तरी फावटी हेंचे मिटर आसा ते रिपेरिंगाक व्हेला. कित्याक लागून? आनी आतां तुमकां पळयल्या हळू मिटर केन्ना खंय 40,000 येयले, केन्ना 30,000 येयले, केन्ना 16,000 येयले आनी आतां टोटल तेंच्यांनी ते सगळे एड करून 1,16,000 तेंच्यांनी आतां तांकां बिल घातल्या. म्हाका सांगा, हे जे धाकटेशें घर ना घरान चड लोक रावना तरी सुद्दां हे बी इतले लांब रावन बिल येवपाचें कारण कितें? गळती आसा उदक व्हांवता खंय व्हांवता? रस्त्यार कितलें तरी उदक तुमचें व्हांवत आसा, तुमचें पायपलायन कोण तरी फोडटा थंय तें उदक व्हांवत आसता. जावं तुमचें
तुम्ही नवे पायप घालतना तेन्ना तुम्ही हें करता खंयचे तरी ट्रक पडटा तेन्ना हें जाता खंय तरी एक्सिडेंट जालो की ते पायपलायन पडटा अशें करून गळती जाता आतां आमी तुमकां दाखयलां की न्यू पायपलायन आसा सगळे नवे आसा मिटर तुमी 4 फावटी तपासूंक गेला तरी सुद्दां इतले बील येवप ते कशें अशें कितें भरता हे लोक उदक अशें दुबाव मारता सरकारान खरें म्हणलें जाल्यार असले मिटर पळय डुप्लिकेट हाडल्या ते मिटर पयलीं चेंज करचे आमच्या गोंयांत खरें म्हणलें जाल्यार पयलीं आमी नळाचें उदक वापरिनासलें आमी बांयचें उदक वापरता पण लोकांक खंय तरी अशें दिसूंक लागलें की चल नळ घेवचे आनी उदक आमी त्या नळाचें वापरचें म्हणून पळय जाल्यार हें नळाचें उदक आतां कर्मा भोग लागला लोकांचो की कितें हें आसा बरें सवाय कितें करपाक गेल्यार हें वाडून वयता तिका जोडपाक असो घरान कोण ना चेडो आसा तो एक बरो नासलेलो आसा घोव आहा तो रिटायर जाल्लो आसा ताका खंय पेन्शन ना तेजे घरान केशी चल्लेली आसा आनी तरी आसतना तिका इतले बील येवप खरें म्हणल्यार ह्या बिलाक लागून खरेंच सरकारान हेचेर लक्ष दवरप गरज आसा आनी तिका कितें तरी न्याय दिवपाचो गरज आसा आमी आतां पळयतले इंजिनियर आमकां जर मेळटा जाय आमी ताकाय मेळोन विचारतले बाबा अशें कितें जालां काय कितें म्हणटाले तूं काय न्हाणयेचे सगळे तिनी रुमाचे उदक वयता ते आतां हांवें सगळें सारकी करून वयल्यान बेतो मारला आनी ते केन्ना जाय तेन्ना फोडून तांकां दाखोवपाक जाय म्हाका ओके तो तर हो एकूच टॉयलेट आहा हो एक टॉयलेट बिराडाक एकूच आहा आनी बिराडाक कोण ना आनी हे तो म्हणटा हें उदक हिंग वयतालें पायप हिंगा हाडलें मागीर ताणें हिंग फोडून दाखयलें हिंगाय काय ना हिंगाय काय ना हें म्हणपाक लागलो तो न्हाणयेचें मागीर हें फोडून दाखयलें तो म्हणटा इंग्लिकेज म्हणपाक लागलो तें दाखयलें हो भितर खंय आसतलें भितर म्हणजे सगळें इंचेस करून ही संडासाची टाकी तुजी ही सणाचा टाकी ओके मग सगळे तुवें पायपलायन चेंज करून पळयले तुवें अख्खे तुवें सगळे आतां सगळे पायपलायन चेंज केले दाखयताना हाडल्यान सगळे जर पायपलायन चेंज केले उदक कितली वरां येता तुमकां आमकां सोय करा सराची मातशी कमी आसा ती जावं ते आमकां पयलीं उदक सारकें हाडलें उदक तुमकां ही लायन ती हिंगा सगळी आख्खी ते सायडीन ती ते सायडीन गेले हय ही मदीं जालें मोठें पयलीं दाखयलें पूण खंयच लिकेज कांयच दिसूंक ना तुमी आतां भितुल्यान पायप आसले सगळे ते आउटसायड घातले हय तें दाखोवपाक जाय म्हणून हें केलां भितुल्यान पायप आसलेले ते सगळे आउटसायडर केले ओके हें कितें केलां न्यू न्यू कनेक्शन कनेक्शन हें सगळें सगळे न्यू कनेक्शन आनी केलां पयलींचें पळय तें जर तर ते पयलीं ते हाडले जाल्यार न्हू ते उदक हें जालें वतले आतां वयर येवपा ना सुक्के पडला मग सगळे लिकेज म्हणून कसले तर कळटा ओके आनी येते गेले थिंगाय लिकेज काय ना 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 तेंकां काय लिकेज ना ते उदक वतलें तिंगा सगळे चेंज करून आतां तुवें पळयलां हय ओके अशें लिकेज म्हणून सगळे जाल्यार हांगा सगळे वले उरतले असले मग ते आतां उदक वतलें हेचें भुईवालें हेचें आय डोंट डू दॅट हें फकत आयदन धुता तेच उदक आय डोंट डू पावडर ओके आनी काय लिहिलें ना अन्न काय ना आणि ते मग नाणी उदक आहे ते जिरोडे मारले तू हेही करपाय म्हाका ओके मी आता इंजिनियराक मेळ्ळी आनी त्या इंजिनियरान सांगलें परत एकदा टेस्ट करून तुमचो मिटर आहा तो पळयता आनी मागीर बकले म्हणून आसा इंजिनियर तेणी सांगलें आपूण पळयता अशें म्हणून पळया कितें तरी मातशें कमी जाल्यार पुरो असो परत मिटर चॅक करता